रक्षाबंधन प्रयुक्त कारवार शहरात रंगबिरंगी राखी विकूक येयले दिसून येयले आणि तशेंच महिलांना आणि युवतीन राखी खरेदी केले। रक्षाबंधन भारताचो हो एक व्हड सण। भाव भयणीलो बांधव्याचो प्रतीक जावन आशिल्लो ह्या रक्षाबंधनाक भयण आपल्या भावासाठी राखी खरेदी करून भावाकडच्या रक्षण मागून राखी बांधतात। ही पद्धत भारतात द्वापर युगाच्यान चलत येयला। रक्षाबंधन प्रयुक्त कारवार शहरात बहुतेक जाग्याचेर राखी विकूक येयले आणि राखी खरेदी करूक महिला आणि युवती राखी दुकानात येयले दिसून येयले। तशेंच आपल्या भावाक राखी बांधूक काही गृहिणी आपल्या आवयल घराकात पावल दवरले। ह्या वर्साक राखेत बदल जाल्ले बी पळोवंक मेळ्ळे। डोरेमोन, स्पायडरमॅन, छोटा भीम अशे कार्टून आशिल्ले राखी सुद्दां बाजारात येयलात। जशी राखी तशी दर आशिल्ली। 10 रुपयाच्यान सुरू जाल्ली राखीची दर 100 रुपयेपर्यंत विक्री जाली। काही लोक आपल्या ऐपतीप्रमाणे चांदीची आणि भांगराची राखी सुद्दां भावाक बांधतात। पण ह्या वर्साक भांगराची दर जास्त आशिल्ल्यान चांदीची आणि भांगराची राखी जास्ती विक्री जाली ना। पण रक्षाबंधनाच्या तयारीत महिला आणि युवती राखी खरेदी केल्ले दिसून येयले।